हो हांगसरलो खबर जावन बसल्या पळय न्हू ताका 500 कोटीची डील करपा जाय आनी केला ऑलरेडी ताका एडवान्स मेळ्ळें म्हणून आयकलां. म्हणजे एका हे नेवीच्या एनओसी आसतना जेन्ना चौकट पडटा हेजेर जर एक्शन जाल्ली जाल्यार आयज सरकार हो स्टेप घेवपाक जाय हें बांदपाचें, हेजेर एक्शन घेवपाची इंटेन्शन ना म्हणून खाली तेणी हे हायकोर्टाक पिश्यां काडपाक पिडीएक सांगलां की बाबा हे स्टॉप कर म्हणून. आनी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक तुमी सांगता कॉपी धाडटात आनी ताका लागून नॅशनल हायवे हें काम चालू जाता ताका पिडीएन आजून सुद्दां स्टॉप करूं ना. हांव तेवूय सांगता पीएमओ ऑफिसांतल्यान ही इलिगल लालाकी बस्ती वांटोवपाक लागून मेन आसा तो फुडलो MLA जावपाक सोदता. हे पळय मागे कंप्लेन आसा 2020चे आनी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान हांवें फोटो सकट दिल्ले आसा विथ एविडन्स दिल्ले आसा. पीएमओ ऑफिसांतल्यान लेटर येयल्ले चीफ सेक्रेटरीक बाबा हेजेर एक्शन घे आनी 15 दिसां लेटर येयल्ले 21/1/2020 विदीन 15 days एक्शन घे आनी म्हाका कळय म्हणून ही लालाकी बस्ती कितें करता तुमी. हे फ्लायींग झोनाक आसा आनी हे फ्लायटाक माल वयता म्हणून अजून सुद्दां हेजेर एक्शन जायना. आनी थंय आनी बिल्डींग जाता. हे पळय फोटो सकट लावन दिले पीएमओ ऑफिसाक हांगा गोंयच्या गव्हर्मेंटाक. ही लालाकी बस्तीचे फोटो या पळय हे फोटो पळय न्हू हे लालाकी बस्तीचे फोटो वेगवेगळे डिफरंट आसा. हे मेन हायलायट कित्याक करता हे लालाकी बस्तीक न्हू जवळ 2,500 वोटींग आसा आनी हेजेर जर एक्शन घेतली जाल्यार ही सगळी वोट वयतली म्हणून ताका ते गब्बर जालें पळय न्हू जो भस्मासूर जावन रूल करता पळय न्हू ताका खबर आसा. पळय कोण पळय फुलां मारपाक वयता थोडे आमचे हिंदू महिला वर्ग आसा थंय हांगा म्हापसा थंय कित्याक वचनाक ते देवाक तुमी देव म्हणून मानता घोवाच्या रक्षणा लागून विडी घालता थंय वचा न्हू तुमी हे मिनिस्टर आपण थंय धांवता फुलां उडोवपाक तेंचेर ते आरती करपाची आनी फुलां घेवपाची लायकीची ना. आयज तुमकां ते पिळून खातात आनी खरें आसून तुमी तेंची आरती करतात. आयज हांव मुद्दम जावन तुमचे मुखार मिडिया मार्फत येता. रीट पेटिशन नंबर 418/2025F हे कोणी घातलेले अतुल पंत रिटायर्ड कॅप्टन वर्स एंड अदर्स एगेन्स्ट स्टेटीचे घातलेले. ही म्हाजे हाती ऑर्डर आसा हितून कितें जाल्लें आसा सरकार न्हू सदांच हे जे पळय करप्ट बाबू आहा पळय न्हू ते स्टेट खावपाक सोदिना केन्नाच. स्टेट तोंडां हाती घालना केन्ना ते अशें घेवन येतात आनी अशें तोंडां हाती घालतात. हे ऑर्डरीक कितें म्हणलेलें आसा हो जो फ्लायओवर येता पळय न्हू आतां एअरपोर्ट टू विनीनगर हेचेर तेणी घातलेले बाबा हे फ्लायओवराचेर आमगेलें ऑब्जेक्शन बिकॉज ऑफ हायट रिस्ट्रिक्शन नेवीच्या हायट रिस्ट्रिक्शना प्रमाणे पेटिशनान घातलेले. पूण सरकार खंय तरी जागो जालो मागीर आनी तितूंक सरकार मागीर जागो जातानी कोण सांगता लर्नड डेप्युटी सिनियर जनरल श्री फळदेसाय appearing for the respondent number 3-4 on instruction submitted that there is no NOC granted and they have intimated to the respondent number 7 पण आता MPD हाडली तेणी पिक्चराक अशें तांकां गुंगोवन खावपाक जाय. हे respondent number 7 MPDA Vasco that the construction activity should be stopped forthwith, a copy of which was forwarded to the National Highway Authority also. आता हांव परतून एकदां सगळ्या लोकांचे दोळे उक्ती करपाक सोदता. एका हायकोर्टान स्टे दिल्ली ना. एका गव्हर्मेंटान कितें केलां हायकोर्टाक खंय तरी डायरेक्शन येतलें पळय न्हू तें तांकां कडक पडटलें आनी ताका लागून तेणी घुंवोवन अशें हाडलां आनी तो कितें सांगता आमी पिडीएक कळयलां आनी कॉपी म्हणटा तो नॅशनल हायवेक धाडल्या. पिडीएक कितें सांगता की बाबा तें काम जाल्लें तें स्टॉप कर तेणें नेवीची NOC घेतलें ना. आतां हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां तुम्ही जेन्ना हे जर सांगपाक MPDA सोदता जाल्यार तुमी PWD कित्याक सांगना रे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक. तुमकां फूल रायट आसा नॅशनल हायवे डायरेक्शन दिवपाक नाल्यार डायरेक्ट करपाक जे हॅन्सवर्थ काम चल्लें तें स्टॉप कर म्हणून. आजच्या दिसा तुमचें काम कित्याक लागून चल्लें आसा हायकोर्टान तांकां स्टे दिली ना ताका लागून हें काम चल्लेलें आसा. हे आयच्या दिसा पळय हें काम चलता आयज तारीख कितली जाली 27 फेब्रुवारी आजच्या दिसा सुद्दां काम चल्लां आनी हायकोर्टाचें डायरेक्शन केन्ना येयल्लें 18 फेब्रुवारी. म्हणजे हे जावन सुद्दां पिडीएफ खंय न्हिदल्यात हे सगळे भितर कन्वेनियन्स आसा हँड इन ग्रावस आसा. तेन्ना हांव लोकांक जागोवपाक सोदता तुमी कितली तेंप आनी वाट पळयतले रे हेंची वाट कितली तेंप पळयतले हेंचेर तुमी आवाज उठोवपाक वाट कितली तेंप पळयतले काय आनी कितें तुमकां घडपा जाय.
आनी कितें तरी एक्टिविटी घडपाक जाय, जंय कोणाकय मारामार जावपाक जाय, नाजाल्यार कोणाचेर आनी कितें इलिगल एक्शन FIR रजिस्टर करीत सर तुमी वाट पळयतात. आनी MPD अजून सुद्दां कित्याक न्हिदोन आसा, जेन्ना गव्हर्मेंट MPDक सांगता तांकां बंद कर म्हणून, आनी नॅशनल हायवे म्हणून तो आमी कॉपी धाडटा. म्हणजे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आयली ती मेन आशिल्ली, हांकां गव्हर्मेंटान क्लियर कट डायरेक्शन दिवपाक जातालें बाबा ते काम चल्लें ते स्टॉप करात, हेंचे कडेन नॅविची NOC ना. आतां तेजी मातशें हांव फुडले हेजेर आनी मातसो उजवाड घालता. आतां हें करपा फाटल्यान कारस्थान सांगता हितून आयको येयला 500 कोटी कितें विटामीन M हांगसरलो जो पळय कोण गॉड फादर आहा पळय न्हू, तेगेले डील जाल्ले आसा 500 कोटी विटामीन एमाचे. आनी तितूंत 4 फॅक्टर आसा, वेगवेगळे फॅक्टर आसा. मेन फॅक्टर आहा तो हो जो पळय आतां सांगता न्हू, हो जो पळय काम चल्ल्या न्हू, हांवें आयकलां ते जवळ जवळ 600 कोटीचो हे फ्लायओव्हर, 600 करोडाचो फ्लायओव्हर, हो मेन फॅक्टर. तितून जर 10% जाल्यार कितले जाले ते तुमी हिशोब करात. 10% जाल्यार दुसरो फॅक्टर आसा तो एअरपोर्ट टू क्विनी नगर, हो मेन फॅक्टर आसा. आनी तेजेर हांव कित्याक लागून सांगता मेन फॅक्टर म्हणून, हो इन बिटवीन मदींच कित्याक फ्लायओव्हर जाय पडलो. त्या वटेन शांतीनगर उरला, क्विनी नगरच्या परतून वेर्ना जंक्शन उरलेलें आसा, तो कित्याक सोडला. आतां जो कोण प्रपोजल दिला पळय ताका विचारता हांव आनी सरकाराक विचारता, तुमी इतली घाईन टेंडर अलॉट कशी जाले रे इतली कोटीचे. एका NOC नासतना मेन NOC आयली नॅवीची. हे जर करतलो जाल्यार एका NOC लागता म्हणून तुमकां खबर आसा, जाल्यार एका NOC नासतना टेंडर फ्लोट जावन काम कशें चालू जालें. मागीर तुमकां खाली पर्संटेज जाय आसली, तुमकां जे पळय कन्सर्न डिपार्टमेंटाक परमिशन जाय तेजी गरज नाशिल्ली. आनी ताका लागून तुमी सामान्य मनशाक कोर्टाक धांवडायतात. सामान्य मनशान कोर्टा कडेन न्याय मागपाचें, पण तुमची ज्यो ऑथॉरिटी आहा ह्यो न्याय दिवपाक सक्षम ना, तांकां घरात धाडा मरे. कोर्टाकूच हेजी फुडें सगळे कारभार कोर्टांतल्यान चलोवन मरे. आतां जेन्ना हे मॅटर कोर्टा पावता तुमी सांगता हेजे वयल्यान तेजे वयल्यान लावणे वयल्यान पावणेर घालता मरे तुमी. अजून सुद्दां PWD नॅशनल हायवेक तुमकां रायट ना सांगपाक बाबा काम बंद कर, मॅटर कोर्टाक पावलेलें आसा, सबज्युडीस जाल्लें आसा. आनी थंय गव्हर्मेंटूच सांगता की ते इलिगल आसा म्हणून NOC नासतना काम चलता. पूण तुमी दाखोवपाक कितें सोदतात, आमी एक्शन घेतात पूण अशें घुंवन येता. कित्याक हे पळय 500 कोटीचे विटामीन एमाचे पळय डील जाला ते खंय तरी आतां वांटोवपाक चल्लेलें आसा. आतां दुसरे पॉयंटार येता, हो रस्तो पयलो जाय पडलो फ्लायओव्हर कोणा लागून जाय पडलो, कितें तुमचे कडेन PWD कडेन रिपोर्ट आसा. हो रस्तो जो 4 लेन केलो पळय न्हू, तो जे एट प्रेझेंट ट्रॅफिक पळय चलता पळय न्हू तांकां पावना म्हणून कितें रिपोर्ट आसा. तांकां फूल बील बाबा व्हड बर्डन जाता, ह्या रस्त्याचें व्हड बर्डन जाता आनी ताका लागून हो रस्तो पावना म्हणून आमी फ्लायओव्हर करतात. अशें कितें रिपोर्ट आसा, एक्सपर्टान दिल्ले आसा. कोण ते एक्सपर्ट हांव सांगपाक सोदता. हांगा जे प्रमाणात जो पळय हे चलता पळय ना फ्लायट येता तेन्नाच चल्लेले आसा, बाकी व्हड आवारां ते कांयच ना. ते दिसपट्टा ते सांगता. आतां तुमकां दिसपट्टलें ट्रॅफिक कशें चलता ते, कित्याक रातच्या टायमार तर कांय आसना हांगा. हो जो करपाचे फाटलें इंटेंशन कितें, फ्लायओव्हर कित्याक लागून करपाचो येयलो, तुमगेलें इंटेंशन वेगळेंच आसा. जशें कॅप्टन बाबान सामकेलो ऑनरेबल MPन सांगलो पळय न्हू, कॅप्टन विरेटोन सांगलो पळय न्हू, तितून खंय तरी तथ्य आसा म्हणून तो उलयला. आनी तो उलयता आसतना आपल्या कडेन कितें तरी बाजू स्टडी करून उलयता. आतां हो फ्लायओव्हर करपा फाटल्यान इंटेंशन कितें, 10% तें जालें. दुसरें आहा पळय न्हू, म्हाज्या ते पळय आतां नोटीस आहा, हांव तेजे वयल्यान उलयतां. ही जुवारी हेज्या पयलीं कोण तरी हायकोर्टान केलो आनी हायकोर्टाच्या बेजाचेर म्हाका आयको येयला दिसपान हायकोर्टाच्या बेजाचेर जुवारी एग्रो केमिकलाक शोकच नोटीस धाडलेले. वायलेशन ऑफ कितें ऑब्स्ट्रक्शन लिमिटेशन सरफेस वायलेशन म्हणून जाल्लें आसा म्हणून धाडलें. जवळ जवळ 200 म्हजे कडेन शोकच नोटीस आहा. हितूंक जवळ जवळ 50 वयरूच जुवारीज आहा. आनी जुवारी हितूंक एकच जाग्याचेर ना, जुवारी कितें पळय एंटायर पळय हे लँड डील केलो पळय न्हू 500 कोटीचे म्हणटा पळय न्हू, 500 ना 500 कोटी ना 500 लाख जमीन एरिया स्क्वेअर मिटर कोमदाची जमीन ती. हे डील तर आतां ब्रोकरा धरून लँड डेव्हलपर धरून डील चल्ला. आनी हितून हो पळय हो कोण पळय माफिया आहा पळय न्हू हांगसरलो मेन बुद्धीचो, हे जे सगळें करपाक सोदता पळय न्हू ताजो मेन इन्वॉल्वमेंट आसा. कित्याक ही नोटीस धाडून 2022 अजून सुद्दां कांयच एक्शन जालें ना. ताका पळय आतां हांव दाखयता तुमकां 1.2 मिटर हायटी लागून सुद्दां जुवारीक नोटीस धाडल्या. हे हायट तेंगेली एबाव सरफेस लेवलाची हायट आहा म्हणून 1.2 आनी मॅक्झिमम आसा 20.7 आनी
सामान्य मनीस आता जुवारी जवळ 50 नोटीस ही शोकत नोटीस आणि दुसरी सामान्य मनशाक कितले आसा 0.7 हायट सरफेस लेवलाच्या परत 0.7 हायट तेगेली वाढल्या पण ताका ही शोकत नोटीस काढला कोणी काढलेले आता हो जो मेंबर सेक्रेटरी रितेश शिरोडकर म्हणून आयलो 2022 आयज 2025 पावले हेंचे कडेन कितली विटामीन एमाची डील जाल्ले आसा हे सगळे थंय 200 पळय बिल्डर लॉबी म्हणून आनी कोण मेन जुवारी आसा तो कित्याक जुवारीची जी पळय जमीन आहा पळय न्हू ती ऑलरेडी सेल जाल्ली आसा ती तो ऑलरेडी सेल करपाक हेजो हो जो पळय कोण करप्ट बुद्धीचो आहा पळय न्हू हांगसरलो हे सगळे डील करता पळय न्हू तेजो वांटो आहा म्हणून आयकलां तेका लागून 500 कोटी विटामीन एमाची डील ऑलरेडी जालो म्हणून आयकलां आनी तेका लागून हे नोटिसाचेर एक्शन घेनासतना अजून सुद्दां उरलेले आसा इलिगलिटी दाखोवन दिवन पीडीए कितें गेला नोटीस धाडल्या आनी सुसेगाद बसल्या एक्शन केन्ना जावपा रे जेन्ना न्यावी तुमकां कळयता बाबा हेंचेर एक्शन घ्या म्हण तुमी लोकल ऑथॉरिटी म्हण तुमकां कळयलें न्यावेन अजून एक्शन कित्याक जायना हेंचे नोटिसाचेर म्हणजे हे नोटीस धाडपा व्हडलें इंटेन्शन कितें डील करपाचें सेम वे आयज ही हायकोर्टाची ऑर्डरीचेर दाखयला जी हायकोर्टाची ऑर्डर घेवपाक गेला हेकाच लागून तेणी पीडीएफ परतून पिक्चरां हाडला आनी कितें म्हणलां पीडीएफ डायरेक्शन दिलां की तांकां तुमी स्टॉप करा म्हणून पीडीए एका काडटले शोकास काडटले आनी उगी बसतले ह्या वटेन काम चालू उरतलें पीडीए पावर तितलो ना पीडीए सेमी गव्हर्मेंट आहा तेणे घेवपा मरे नॅशनल हायवेक जर तुमच्यान डायरेक्ट पळोवपा जावपा तें बंद करा म्हणून तें करपाक तुमकां नाका कित्याक तुमी चोरवाटो सोदून काडटात आनी तेका लागून हे जुवारी लँड डील जाला आतां हे लँड डील जालें खंयचे हे सगळी नोटिसां पळय जुवारी दिल्या पळय न्हू इतले नोटिसांची प्रॉपर्टी तितून आसा तेंची ऑलरेडी एक्झिस्टींग आतां हे नोटिसाचेर जे कोण घेतलेले पळय न्हू तेणे ऑलरेडी विटामीन एम पावयले हेका हो जो कोण पळय व्हडलो डीलर ब्रोकर जावन आहा पळय न्हू ताका पावयला आनी तेजेर आतां प्रेशर येयलो आसा हेका ऑप्शन जालें एकच हे ब्रीज बांदपाचो आनी फाल्यां नेवीचेर आनी गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर हाडून ताका एनओसी दिवपाची हायटी रिस्ट्रिक्शन गेले हे जर ब्रीज हो कंप्लीट जालो की ना फ्लायओवर हायटी रिस्ट्रिक्शन गेले मागीर तांकां हो 550 लाख स्क्वेअर मिटर जी जुवारीची लँड आसा पळय न्हू ताका एन्जॉय करपाक जाय तशें गावले आनी 500 कोटी जी विटामीन हे म्हणटा पळय न्हू ते उरले अशेंय कळयलां की फुडली इलेक्शनां 27 इलेक्शनां आख्खी मार्मागो कंट्रोल करपाक सोदता आनी फुडलो सीएम जावपाक सोदता म्हणून तो जो कोण आमच्या कॅप्टन बाबान सांगलेला कोण तो तुमकां आमी सांगपाक गरज ना फुडली 2027 थंय तो सीएम जावपाक वता आनी मार्मागोवाची 4 सिटी लडोवपाक शकता तितून दोग जाण एकटो लालाकी बस्ती दाबोले जंक्शन आल्तो दाबोले जंक्शन आनी थंय पिल्ले किंग मडका किंग हे दोग जाण थंय ऑलरेडी हाडले तेणे आपल्याक इलेक्शनाक तयारेक आनी दोग जाण दुसरे कोण चेडो आनी बापूय 4 सिटी जाली हे करपाचे फाटल्यान हे इंटेन्शन आसा आनी हे 500 कोटी मागीर इलेक्शनाक घालपाचे आनी तितूंतल्यान 500 कोटी विटामीन एम वाटपाचे सगळ्यांक आनी कशें जाल्यार सीएम खुर्चेचेर बसपाचे आनी गोंयाचो सत्यानाश करपाचो तेन्ना गोंयकार खंय न्हिदल्याक शंकर पळोवची बाबा सदांच सांगता अरे उठा गोंयकारां उठा म्हणटा तुमकां आजून विनंती करता अजून सुद्दां तुमी कितें आमी आवाज करतले आमी आवाज करून तुमकां जागोवपाक सोदता तुमी जे न्हिदपाची जी सॉंग घेवन मेल्ल्या भशेन दाखयता पळय न्हू ते उठा मरे केन्ना उठतले तुमी खाली लाचार जावन कितें रे ते 2000 ते स्किमीक लागून लाचार जावन तेंचे कडेन लेंबडीपण कित्याक करता रे लाचारी कित्याक करता रे ते 2000 आयज आमकां नेचराचेर हें डिस्ट्रक्शन जालेलें आहा मरे बरें मेन मुद्दो कितें आसा फ्लायओवराक तुमकां इतल्या रुपया कित्याक पडटा व्हडलो शांतीनगर फ्लायओवर जायना थंय हेजेर चड कंजस्टेड आसा ट्रॅफिकाचें वेर्ना टॉयटा शोरूम ते निलेश काब्राल वेर्ना पेट्रोल पंप एचपीचो ती जर खरें जर तुमचें इंटेन्शन जर बरें आयली बुद्धी जर बरी आयली आयज तो सारको अर्जंट निडाचेर तो जाय आयलो फ्लायओवर तो करपाक तुमकां नाका आनी हांगा ज्या लुगाराचेर हेका सोल्युशन काडपाक जाता हेका जर ट्रॅफिक सुद्दां हांगा जर कितें सिग्नलाचेर जाम जाता मेन मुद्दो कितें जी पळय ट्रॅफिक क्रॉसींग आसा पळय न्हू थंय सिग्नल घातलेले आहा तेका एक MS जंक्शन एक गेलो वालीस जंक्शन आनी दुसरी 2 कडेन सिग्नल आसा आनी एक थंय क्विनी नगर हे 3 कडेन सिग्नल आसा हेंकां मीन शॉर्ट येणे म्हणजे कमीत कमी म्हाका दिसता 100 कोटी जर चडांत चड 100 कोटींनी हेका सोल्युशन काडपाक जालें कित्याक हो आसा पळय न्हू हो फ्लायओवर येता पळय न्हू हो प्लॅटोचेर आसा हो प्लॅटो जुवारी प्लॅटो हो वयर आसा पळय न्हू हो प्लॅटो आसा आनी हेका अंडरग्रावंड टनल मारून क्रॉसींग करपाक व्हडले पयशे पडना हे सिग्नलाचेर जर हिंगा पळय गाडी वयता पळय न्हू हेका हांगा अंडरग्रावंड टनल मारपाक जाता हेका फ्लायओवराची गरज ना त्या वटेन सगळ्याचो इश्यू सॉल्व जालो
नेवीचो इश्यू सॉल्व जातालो, तुमकां जर दिसता जाल्यार ट्रॅफिक कंजेशन जाता तेजो इश्यू सॉल्व जातालो. पूण तुमकां ही सगळी खबर आसून तुमकां जाय कितें, हे ज्वारीची जे पळय 50 लाख स्क्वेअर मिटरची डील आनी जे 10% हांगसर हे कॉन्ट्रॅक्टाचेर ते फुडें येता. आनी तितूंकय आसा, आनी तितूंक कोल आसा, कार्बन कोळसो कोळसो म्हणून बाबा आमचो शंकरपळी सदां बोवाळ मारता, त्याचो मेन एजेंडा आसा. तितूंतल्यान न्ही म्हणजे हे सगळे ओवरऑल अशें आयकलां हो एकट्याचो हांव सांगता 500 कोटी विटामीन ए म्हणटा पळय तो एकट्याचो, बाकी तेज्या वयर वयर आहा पळय तेंगेले वेगळे आसतले. पूण हो हांगसरलो गब्बर जावन बसल्या पळय न्हू, तेका 500 कोटीची डील करपा जाय आनी केला ऑलरेडी तेका एडवान्स मेळ्ळें म्हणून आयकलां. म्हणजे एका हे नेवीच्या एनओसी आसतना जेन्ना चौकट पडटा हेजेर जर एक्शन जाल्ली जाल्यार आयज सरकार हो स्टेप घेवपाक आयलें हें बांदपाचें, हेजेर एक्शन घेवपाची इंटेंशन ना म्हणून खाली तेणी हे हायकोर्टाक पिश्यां काडपाक पिडीएक सांगलां की बाबा हे स्टॉप कर म्हणून. आनी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक तुमी सांगता कॉपी धाडटात आनी तेका लागून नॅशनल हायवे हें काम चालू जाता, तेका पिडीएन आजून सुद्दां स्टॉप करूं ना. तेन्ना लोकांनी हेजेर दिसचें ना बाबा तेका स्टॉप केलो म्हणून. हायकोर्टान स्टे दिल्ली ना, तेका हालीं डायरेक्शन गेलां गोव्हर्मेंटा कडेन बंद करची म्हणून. आतां तेजे फुडें येता जर तर सरकाराक जर दिसतालें जाल्यार मेन एअरपोर्टा वयल्यान जे पळय शांतीनगर आहा पळय थंय कितलेशे एक्सिडेंट जाता, त्या लुगराचेर तुमी आजून सुद्दां कांयच तोडगा काडले ना. जाय आशिल्लो खरोच जाल्यार फ्लायओव्हर थंय जायलो, कित्याक थंय दोनी वाटेच्यान कंजेशन आहा, रेल्वे आसा. हांगा कांयच ना, हांगा टनल 3 जाग्यांचेर जर टनल मारलेलो जर तेका जर आतां रेडीमेड पावता तेवूय सांगता रेडीमेड बॉक्सां हाडून 8 दिसां भितर सगळी टनल जातले, 3 सिग्नलाचेर टनल जातले. हे कंजेशन जे पळय सिग्नलाचेर गाडी उरता हाडून आनी एक्सिडेंट जातालो पळय न्हू, हे इजी सोल्युशन आयलें. पूण तुमकां हें नाका, कित्याक तुमगेले तकली आहा पळय न्हू भरपूर फुडें पावलेले आसा. कित्याक खंयच्यान विटामीन एम कितले पर्यंत प्रमाणात घेवपाचें जालें आसा. आतां फुडें येता दुसरो फायदो कोण आसा, हे कोल लॉबी आहा पळय न्हू तांकां फायदो आहा. हेजे वयल्यान तांकां डायरेक्ट वचपाक जालें. आतां ते हांगा लोकांक मारून उडयतात, वयता आसतना हे ट्रक व्हडले व्हडले लॉरी आनी कितें वयता पळय ते मारून एकूच न्हू कोलूच न्हू, म्हणजे तांकां डायरेक्ट वयल्यान वचपाक गावलें, म्हणजे स्पिडीन वचपाक गावलें. आनी तेंचो जो आयज पळय शंकरपळी बोवाळ मारता पळय कोल पडटा तेजो लोकांक सांगता तुमकां हे फुडलो मरणकार जातलो. हो जेन्ना ब्रीज जर जालो जाल्यार रेडी न्हू तुमचो फुडें मरणकार जातलो. कित्याक आतां जे लोकांक पळय आहा न्हू रस्त्यार ग्रावंड लेवलाचे आहा, कोल फाल्यां जेन्ना वयल्यान ओवरब्रीज जातलो तेन्ना तो वयल्यान वयतलो आनी तेजो वाऱ्याचेर जो कोल वयतलो पळय न्हू तुमच्या सगळ्यांनी हांगा घरांनी भोंवतलो. तेन्ना तुमचे विचार करा तुमी. आयज न्ही पळय बिजनस घालून लोक पळय हांगा रावले एस्टॅब्लिशमेंटा, हेंचो फाल्यां पोटाचो हाल जातले, हेंचो फाल्यां पोट भरपाची सुद्दां उरपाना कांय. कित्याक जे पळय ट्रॅफीक वयता पळय न्हू ते सगळे वयल्यान वयतले. आयज अक्षी कुट्टाळी जाल्या, आयज तेंची परिस्थिती पळयात कितें जालें, तेंका शॉपां बंद करून तशी आयडल उरलेली आसा. तशीच परिस्थिती आयज हांगा निर्माण जातली. तेन्ना लोकांनी चिंतचें बाबा हे पळय कितें चल्लेलें आहा पळय न्हू तेजेर तुमी जर आवाज उठयना जाल्यार आयज नाल्यार फाल्यां तुमकां पळय न्हू तेजो फळ मेळटलें आनी हेजो विनाशूय जातलो, बरें कांय जावपाना. तेन्ना कोल जो पळय वयतलो पळय न्हू हांगसरल्यान तो म्हाका दिसता हो फ्लायओव्हर सामको फुडें सुद्दां वयतलो. ओन्ली बेनिफीट कोलाक लागून, लोकांची बेनिफीट खंयच ना हितूंक. आनी हे हांवें पळय दाखयलां, हांव तेवूय सांगता पीएमओ ऑफिसांतल्यान जी इलिगल लालाकी बस्ती वांटोवपाक लागून मेन आसा तो फुडलो MLA जावपाक सोदता. हे पळय म्हागे कंप्लेन आसा 2020चे आनी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान हांवें फोटो सकट दिल्ले आसा, विथ एविडन्स दिल्ले आसा. पीएमओ ऑफिसांतल्यान लेटर येयल्लें चीफ सेक्रेटरीक बाबा हेजेर एक्शन घे आनी 15 दिसां लेटर येयलें 21/1/2020 विदीन 15 days एक्शन घे आनी म्हाका कळय म्हणून. ही लालाकी बस्तीचें कितें करता तुमी? हे फ्लायींग झोनाक आसा आनी हे फ्लायटाक माल वयता म्हणून अजून सुद्दां हेजेर एक्शन जायना. आनी थंय आनी बिल्डींग जाता. हे पळय फोटो सकट लावन दिले पीएमओ ऑफिसाक हांगा गोंयची गोव्हर्मेंटाक. ही लालाकी बस्तीचे फोटो आहा पळय, हे फोटो पळय न्हू हे लालाकी बस्तीचे फोटो वेगवेगळे डिफरंट आसा. हे मेन हायलायट कित्याक करता, हे लालाकी बस्तीक न्हू जवळ जवळ 2,500 वोटींग आसा आनी हेजेर जर एक्शन घेतली जाल्यार ही सगळी वोट वयतली म्हणून तेका ते गब्बर जालो पळय न्हू, जो भस्मासूर जावन हांवें रूल करता पळय न्हू तेका खबर आसा. हे लालाकी बस्तीचे फोटो सगळे हे पळय हे फोटो लावन जेन्ना पीएमओ ऑफिसां पावलेले आसा जाल्यार एक्शन जायना. सगळे फोटो आसा जाल्ले. आनी तेजे उपरांत सुद्दां आतां आनी जाले थंय हायटीचे हे बिल्डींग जाल्यो कोणाच्या आशिर्वादान जाल्यो, सांकवाळचो कोमदार प्रताप माडोळकर जो आयज तेका डिस्क्वॉलिफाय केला तेज्या आशिर्वाद आयज तो हांवूय थंय जाता. पळय हे लालाकी बस्ती बिल्डींग जाल्यो हे सगळे पीएमओ ऑफिसा कडल्यान आसून सुद्दां. आनी अजापाची गोश्ट म्हणल्यार कितें जालें,
काल म्हाका कालच्या दिसा सांगता, काल म्हाका PMO ऑफिसाच्या विजिलन्स डिपार्टमेंट सेलांतल्यान फोन येता आनी तुगेलो हो कंप्लेंट म्हणटा तो आमी क्लोज केलो, एक्शन जाली म्हणून गव्हर्नमेंट कळटा. म्हाका अजून सुद्दां कांय कळना. सरकार दिल्ली पावयता PMO ऑफिसाक एक्शन जाली म्हणून आनी म्हाका अजून सुद्दां कांय ना. मागीर हांवें ताका फोनाचेर सांगलें ना सरकारान हे लालाकी बस्तीचेर एक्शन घेवना. जे फ्लायंग झोना भितर जी स्ट्रक्चर येता सर्वे नंबर 3/1 5/1 तसोच पिल्ले मडकाकारान जे 50 रूम बांदलेले पळय न्हू तेजेरूय कंप्लेंट दिलो, तेजेरूय एक्शन जावन म्हणून काल ताका क्लियर कट सांगलेलें आसा. म्हाका कोण फोन केलो. दुसरी जी 50 लाख स्क्वेअर मिटर जी ज्वारीची जमीन विकले तेजेरूय एक्शन जावन म्हणून कळयल्या. हे दोन्ही चीफ सेक्रेटरीक एक्शन घे म्हणून धाडलेले अजून सुद्दां धाडना आनी ते गव्हर्नमेंट थंय कळयता की क्लोज केले म्हणून. म्हणजे अशी करून तुम्ही हे लोकांक सरकार प्रायम मिनिस्टर ऑफिसात दिशाभूल करतात. म्हणजे हो ब्रिजाचो जो पळय आसा न्हू फ्लायओव्हराचो हो मुद्दो इतलोच आसा की हो जो पळय ब्रिज आयज पळय घट्ट पळय न्हू हो कोणा तरी लिमिटेड जे हे पळय करप्ट मायंडेड आहा पळय न्हू तांकां बेनिफिटा भोंवता, लोकांक बेनिफिटाक ना. तेन्ना लोकांनी आतां जाग जायना जाल्यार केन्ना जातले. आयज हांगा अशें प्रमाण पळय आमची गोंयकाराची आतां पळय गोंयकार म्हणटा पळय न्हू जे नीज गोंयकार म्हणटा ते थोडे उरलेले आसा तांकांच आयज खंय तरी दामून दवरपाचें जालें आनी तांकां लाचार करून उडयल्या. हे करप्टान न्हू हो करप्शन करपाक पळय मास्टर आहा कित्याक तो सिनियर मोस्ट तो करप्शन इतलो मास्टर आहा पळय न्हू तेणें लोकांक लाचार करून उडयलेले आसा. पूण आवाज उठयता तांकां नोटीस धाडपाची. आमकांय नोटीस येयला, आमच्या लोकांक येता पूण आमी आवाज उठयता कित्याक लोकांक जागोवपाक आवाज उठयतात, लोकांनी भायर सरची म्हणून उठयतात. आयज तुमी जे पळय कोण पळय फूल मारपाक वयता थोडे आमचे हिंदू महिला वर्ग आसा थंय हांगा म्हापसा थंय कितें वचनाक ते देवाक तुम्ही देव म्हणून मानता, घोवाची रक्षणा लागून विडी घालता. थंय वसा न्हू तुम्ही हे मिनिस्टर सिनिस्टर आपण थंय धांवता फूल उडोवपाक तेंचेर ते आरती करपाची आनी फूल घेवपाची लायकीची ना. आयज तुमकां ते पिळून खातात आनी तरी आसून तुमी तेंची आरती करतात. तेन्ना सरकाराक आनी तशें हांव लोकांक सांगता हो फ्लायओव्हराची गरज ना. हांगा जर हायकोर्टाकय हे तुमच्या माध्यमांतल्यान कळयता हांगा जर हे 3 पॉयंटांनी जर टनल बांदले आनी ती बॉक्स हाडून घातली जाल्यार हो जो पळय कंजेस्टेड जाता सिग्नलाचेर उरतात, गाडी खंयच उरना. जे जाग्यार पळय सिग्नला थंयच गाडी ब्लॉक जावन उरता कित्याक क्रॉसींग आहा म्हणून. ताका जर तुमी वेवस्थीत तरेन जर टनल बांदून तांकां डायवर्शन दिलें अंडरग्रावंड जाल्यार हो फ्लायओव्हराचो कंप्लीट इश्यू सॉर्ट आउट जाता. कित्याक फ्लायओव्हर बांदची पयलीं 4 लेन रोड आसा आमचे कडेन. 4 लेनाक कितली व्हड बटन जाल्लो आसा हो 4 लेनाचो व्हड बटन जाल्लो ना. लिमिटेड गाडी वयता हांगा आनी सगळ्यांत चड जर गाडी वयता जाल्यार जो पेंजीम मारगांव त्या रोडार चलता ताका सुद्दां तुमी जर प्रपोजल घातलेले एक डिफरंट पूण थंय नासतना बांबोळे सारकेलो एरिया ना. आनी हांगा कितें जाय पडलो आनी हो मदलोच पार्ट कितें जाय पडलो कित्याक हे 50 लाख स्क्वेअर मिटराची ज्वारीचे डील पळय न्हू ते फायनल कन्क्लुजनचे व्हरपाचें हे इंटेन्शन आसा. आनी दुसरें कोलाक रस्तो मोकळो करून दिता की एक्सटेंड बिक्सटेंड मागीर तुमी कांय ना तांकां म्हयन्या हाजेचो फोटो पावता आनी ताका लागून हे सगळें कारस्थान चल्लेलें आसा. मेक इम्पॉर्टंट हे तुका नेवीवाल्याक हांव कळयता तुमकां दिवपाक खंयच ऑथॉरिटी ना म्हणून म्हाकाय खबर आसा ताका लागून तुमी दिना. पूण तुमचेर हे पळय पॉलिटिशनां ते दबाव हाडटा आनी ताका लागून तुमकां अजून सुद्दां एक्शन घेवपाक लायना. तेन्ना तुमी दोळ उक्ती करा. फाल्यां जर वायट बरें कितें जालें जाल्यार लोकांक पयलीं हानी जातली. हेज्या पयलीं जाल्लें आसा पळय थंय इत्यादी मशीद आहा पळय न्हू आमच्या मोदीगाची मशीद आहा थंय फ्लायट पडलेलो 20 वर्सां जालीं. थंय एकट्याचे बरो पण तो फिशरीसाचो बोंग लायलो व्हडलो बांदलेलो तेजेर पडोवन तेगेलें आख्खें लुकसाण जालें. ताका वयल्यान फायन मारले तेंची नेवीची NOC घेवन म्हणून ताका फायन मारले. ताका लुकसाण भरपाई कोणा जाल्ली ना. तेन्ना इतले जे पळय MS फ्लॅटोचे आनी हे पळय एरियाचे बोंगली जाल्या पळय न्हू तांकां आयच्या दिसा कोणा इन्शुरन्स ना इन्शुरन्स पॉलिसी गावना. कित्याक जो पर्यंत नेवी तांकां रिस्ट्रीक्ट करता तो पर्यंत सगळ्यांक इलिगल म्हणपा जाता. कित्याक पंचायतींतल्यान आनी पिडेंतल्यान लायसन घेतलें हेजेर लिगल जायना. आनी फाल्यां जर कितें फायर पडलो जाल्यार कितें जर वायट पड जालें जाल्यार ह्या लोकांक कसलेच इन्शुरन्स गावपाना. इन्शुरन्स म्हणटा तें गावपाना. कित्याक नेवीची पॉलिसीच तशी आसा की आमची हद्दीक जे कोण इलिगल करता तांकां कसलेंच कॉम्पेन्सेशन मेळना. तेन्ना हे लोक पळय रावतात तेणी हेजेर जागृताय जावची. कित्याक 20 वर्सांचो पयसो इन्शुरन्स जालो पळय न्हू 2 फ्लायट पडलेली नेवीची ते लोक थोडे विसरले आसता. पूण आमकां जे खबर आहा म्हूण सांगता वायट आतां तेच्या मनशा 100 पटींनी पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा. आनी जर फाल्यां आनी हो नेवी म्हणटा तो एअरपोर्ट बंद जावपाना. आयज हेंची इंटेन्शन इतलेंच आहा की मोपा फॅक्टरी एक आसा हांगसरल्यान व्हडली फ्लायट येता न्हू हांगसर लोकल लोकांक पॅसेंजर घेता ती व्हडली नेवीची धाकटी फ्लायट आसा. हे ऑटोमॅटिकली हांगा तांकां म्हणटाले आमकां हांगा रिस्क आसा फ्लायट लँडींग करपाक ते काडटले आनी सगळे वयतले मोपा धांवतले.
म्हणजे कितें जालें हांगा हेंचो फायदो जालोच जालो आनी थंय मोपा जमनी घेतलेल्या पळय न्हू ह्या पॉलिटिशनांनी थंय तेंच्यानी चांदी जाली म्हणजे हांगा चांदी आनी थंय मागीर तो पेंटिनियम जातले तेंगेले गोल्डा पळोवन फुडें वयतले डायमंड जातले म्हणजे हे खाली आपल्याला स्वार्थ घेवन येयल्ले आसा आनी हो फ्लायओव्हरचो बेश्टे एक हे निमित्त त्यांचो एजेंडा आसा हे सगळे फ्लायट वचपाचे मोपा आतां हांव सांगपाक नॅविकूय सांगपाक सोदता बाबा तुमी जेन्ना हे लोकांक 1.2 मिटराचे सुद्दां जर ऑब्जेक्शन हाडटात जाल्यार हेची हायट तुमी कितली जातली चिंता तुमी आतां हे फ्लायओव्हराची हायट कितली जातली सगळें खबर आसा पूण हेंकां जर तुमी एनओसी ग्रुपान म्हाका खबर पूण हांव सेंटराक सुद्दां अपील करता की हे लोकांचे जिविताचे हेल्ची न्हू हेंकां एनओसी दिवन फाल्यां जर वायट फ्लायट सुद्दां पडले जाल्यार फ्लायटाक पॅसेंजर भरलेले आसता दुसरी जो ज्या जाग्यार पडटलो थंय घरां आसा लोकवस्ती इतले प्रमाणात दाट आसा तेन्ना हेका जर एनओसी दिली जाल्यार कितें जर इन्सिडंट फाल्यां घडपाक शकता ताका एनओसी दिवची न्हू आनी तुमी लोकां जेन्ना सामान्य मनशां जर नोटीस धाडटा हे सगळें चल्लेलें आसा हे कोमदादीची 50 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक दुसरी चल्लेली आसा कोळश्याक आनी तिसरो हांगसरलो जो गब्बर आहा पळय न्हू तो सोदता आपूण फुडलो सीएम जावपाक 4 सिटी लडोवन आनी तेणे 500 कोटी विटामीन एमाचो ऑलरेडी डील जाल्ले आसा हे जावपाक तुमी दिवची न्हू जागे जावचे आनी कोण कोण विचारता जाता तुमी आतां खंय न्हिदलेले उठोन येयले आमी न्हिदलेले ना आमी सदांच इश्यू लोकां फुडें हाडीत आसा तुमी जायले बॅक वचोन पळयात आमी हाडटा काय हाडिना ते तुमी कॉमेंट मारपा पुरती रावं नाका आमी जर आतां भायर सरले तुमी कित्याक भायर सरना तुमी भायर सरचे आवाज करचो आनी हे सरकाराक खंय तरी भाग पाडचे बाबा तेंचे प्रेशर क्रिएट करचो हे लोकांक नाका ते आमकां गांवच्या लोकांक नाका आमच्या गोंयच्या लोकांक नाका तेजेर तुमी जबरदस्तीन तो लादू नाका तेन्ना परतून एकदां नॅविक हांव अपील करता हेका एनओसी दिवची न्हू आनी तुमी कायद्याच्या चौकटीक रावनूच हायकोर्टाक रिप्लाय दिया इतलेंच मागता